टुरिजमाचे हे जालें सर तुमच्या सायडीच्यान टुरिजमा खातीर तें कांय सांगना वॉट यू एक्सपेक्ट तुमच्या सायडीच्यान जावचें म्हणून ट्युरिजमाचे जे आहा पळय ते आमकां एक्चुली हेका काय हे जायना इफेक्ट आमच्या पेडणेकारांक लागून काय हे जायना कित्याक कोस्टल लायन आहा पळय तांकां ते हे आसा कित्याक ट्युरिजम आमच्या गोंयान हे आमचे गोंयकार आहा म्हणजे ट्युरिजमाचेर डिपेंड आहा ताका लागून ट्युरिजम जाता तितलें बरें हें जातलें जाल्यार आमच्या पयलीं लोकांनी हें करूंक जाय जे पळय आयज भायलो लोक येता हांगासर भायल्या लोकांक आमी सगळे काडटात आनी भायल्या लोकांक दिता रेंटाक दिता त्या लोकांनी आपली स्वता बिजनस करपाची खूब गरज आसा जी पळय शॉपां काडटात लोकांक दितात आनी लोक मागीर तेचेर खंयचे इलिगल धंदे नाका आहले पळय ते करतात आनी मागीर येता कोणाच्या गोंयकारांचेर येतात गोंयकारांचेर येता कित्याक गोवा म्हणटा आतां तुका एग्जाम्पल हांव कॅज्युनट्सूच दिता कॅज्युनट्स आयज आमच्या कलांगूट वयशी बाकीच्या गांवांनी वयशी जाल्यार कॅज्युनट्स आतां म्हणटात थोडे म्हणटात ते डुप्लिकेटूय आसतात ओके पयलीं हें जायनासलें कित्याक पयलीं आमचें ओरिजिनल आमी गोंयकार म्हणजे कॅज्युनट्स नाल्ल हे सगळे आमच्या गोंयकारांचे ताका लागून आयज हे भायले येतात आनी आमच्या गोंयकारांचें नांव पिड्ड्यार करतात आनी एक विशय म्हाका दिसता आमच्या गोंयकारांनी आपलो जो पळय हा धंदो तो आपूण स्वता करपाचो आनी एक विशय म्हणटा पळय तो एअरपोर्टाच्या सायडीच्यान तिका GTDCची प्रॉपर्टी आहा जी कितले हितून हें उरला तुवें कितें तेजेर विशय गेला घातला ना अजून काय हे करूंक ना पळय लेट्स सी सांगता